सत्यसुन्दराय नमः सत्यस्वरकाय नमः सत्यवीराय नमः सत्यविद्यात्मने नमः सत्यभोक्ते नमः सत्यशिखरे सत्यविद्याय सत्यमोहाय नमः सत्यसुरानंदाय नमः सत्यसागराय नमः उदराय नमः सत्यदयाय नमः सत्यकमलाय नमः। आज आमचो महादेव संस्थान हाजे एक आमचो राखणदार देव तो म्हळ्यार देव कातरशी मारू ताजो आज 9वो वर्धापन दिन। आज आमचे काकोडेचे भाव काकोडेचे कमिटी म्हण आमचे माडाचे भाव घटमट डावले सगळे आमी एकजुटीन आज हो वर्धापन आमी मनोवपाक हांगा जमले कडेन आसा। कातरशी मारूचो एक मोठो इतिहास जावन आसा। सांगपाचें म्हणल्यार कातरशी मारूचें हें स्थान जावन आसा आनी ह्या स्थाना भितर कातरशी मारू सगळी लोकांक पावतालो, जाणट्यान नेणटेल्या पावतालो। रातचो जर येदा कदाचित जर कोणी चुकोन पडल्यार तो वेवस्थीत घर पावयतालो। जी ही शेतां भातां आसात त्या शेतां भाताची पुडलीकी म्हळ्यार जेका आमी जेन्ना शेत रोयतात तेन्ना पयलीं ताज्या हातूनच म्हळ्यार जो आमचो सेवेकरी आसलो मोळी म्हण बाकीचे आसले तांच्या हातून तेजी सेवा करपाक पडटाली। तेजे नंतर आमगे शेत भात रोवपाक पडटाले। ताजे नंतर जो आमचो देवाचो मान आसा तो आमकां सगळें करपाक पडटाले। हांगा पयलीं कोणाकच कापस्ताद आसनासली, देवाक स्थान देवाचें नांव घेवनूच सगळें करपाक पडटालें। तीच परंपरा आज पर्यंत चालू आसा। आयज देवाचो वर्धापन मनयत आसतना सगळे आमचे भाव जे आसात ते बरे मोठ्या नेटान थाटान हांगा वावरतात आनी देवाचे बरी कार्य करतात। आज देवाचो जी दीस आमची जी उदरगत जी फुडें जी चल्ला ती पळोवन खरें अभिमान दिसता। आमचे जे भुरगे सगळे काकोडे वाठार सगळी भुरगे आमचे महिला भयणी सगळे मोठ्या संख्येन हांगा वावरतात आनी तेन्ना हांव देवा कडेन मागता तांकां बरी बुद्ध दिवची, बरें आरोग्य दिवचें, बरें आयुश्य दिवचें। जे सगळे गांवचे लोक आसात कोणी दुखल्यार सुद्दां आनी ह्या ज्या वाठारांतल्यान जे कोण वयतात तांकांय देवान बरी बुद्ध दिवची। आनीक येत वयताले ह्या रस्त्यान जेन्ना वयतात तेन्ना खरें हो राखणदार आमकां ह्या देवा पावले कडेन आसा। ह्या आमचो काकोडे भितर राखणदार म्हळ्यार कातरशी महाराज आसा, तेवटेन पुरुश महाराज आसा, तेवटेन कुबद आसा, तेवटेन भूतनाथ आसा, हे सगळे आमगे राखणदार आसात। कातरशी महाराज आमचो राखणदेव आसल्या कारणान हे तेजे स्थान आसल्या कारणान आज आमी ह्या तेच्या जाग्यार गुडी उबारून म्हण तशें आनीक देवाचो वर्धापन मनयत आसतना महानैवेद्याचो कार्यक्रम सत्यनारायणाची पुजा म्हण हे वार्षिक पद्दतीन आमी करीत आयिल्ले कडेन आसात। तेन्ना हांव देवा कडेन एक प्रार्थना करता, मागणी करता की आमची सगळी भुरग्यांक म्हण भावांक भयणी सगळ्यांक बरी बुद्ध दिवची, बरें आरोग्य दिवचें आनी सगळीं आपली काम करून घेवची आनी आपले जे स्थान आसा ते ह्या स्थानाचे बरी भरभराट घेवन घेवची आनीक आमी सगळे देवाची सेवा करपाक सदांच तत्पर आसतले।
कातरचो नमन करून आणि सगळे आमचे वांगड्याचे काकोडा घोटमराड आणि माड हे सगळे भुरग्यांनी एक जावन हो उत्सव मनयला. त्या उत्सवाक आमकां कातरच्या देवाचो सदांच आशिर्वाद आसतलो. आणि तशेंच हांगा खुबश्यो घडणुकी घडले कडेन आसा. ते कोणें कितें वायट मनां धरनासतना सगळ्यांनी एकजुटीन हे कार्यक्रमाक फुडें व्हरपाक आमकां हातभार लावपाचो. आणि हेज्यांनी बरें आमी हे देवस्थान हे वयर काडपाचे आमी प्रयत्न करतले. तेन्ना आमकां देवान कातरशी मारून श्री गणेशान महादेवान हेणें आमकां भुरगीं बाळांक आमगेल्या सगळ्यांक यश दिवचें की सगळे एकवटान येयले जाल्यार हे उत्सव बरो जातलो आनी देवस्थान हे फुडें वयतलें. इतलें सांगून हांव म्हजे 2 उतरां सोंपयतां.